आयज आमच्या मध्ये फादर बॉलमॅक्स ना. सो फादर बॉलमॅक्साचे जे आतां हे जावन तुमकां तेजे आतां कितें कशें दिसता कशें की जेन्ना सकाळी हो न्यूज आयलो की फादर बॉलमॅक्स आमकां सोडून गेलो, म्हाका खरेंच खूब दुख्ख जालें, खूब वायट दिसलें. आनी म्हाका दिसता म्हाकाच न्ही प्रत्येक गोंयकाराक आज दुख्ख जाल्लें आसा. कारण एक बरो मनीस जो गोंय पासून खूब वावुरतालो आनी तो आमच्या मदीं आज ना. आनी फादर बॉलमॅक्स जरी एक प्रिस्ट म्हणजे एक धर्मगुरू आसलो तरी ही वॉज अ पर्सन वॉज रिस्पेक्टेड एक्रॉस ऑल द रिलीजन. म्हणजे ताका प्रत्येक गोंयकाराच्या मदीं ताका एक रिस्पेक्ट आसलो. ही हॅड अ व्हेरी हाय रिगार्ड्स एज फार एज गोवन्स आर कन्सर्न. कारण आमी पळयता की फादर बॉलमॅक्स गोंय पासून खूब वावुरतालो. स्पेशली गोंय आमी पळयता खुबशे कडेन गोंयच्या प्रत्येक वाठारांत आज गोंय साल्वार करपाक वेगळी वेगळी एज्युकेशनां जाता. म्हाका दिसता एकूय एज्युकेशन अशें आसचें ना की त्या एज्युकेशनाक फादर वचोंक ना. फादर बॉलमॅक्स यूज टू विजीट एवरी एज्युकेशन, मीट एवरी एज्युकेटर्स आनी तांकां मेळोन तो आपलो तेंको दितालो. कारण अशे खूब कमी व्यक्ती आसता जी गोंय पासत आज गोंय साल्वार करपाक फुडें वता आनी तातूंतलो एक फादर बॉलमॅक्स अशें सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा. त्या खातीर म्हाका दिसता की इट्स अ बीग लॉस फॉर गोवा. गोवा इज लॉस्ट ट्रू सन ऑफ द सॉयल, अ वॉरियर हू इज टू ऑलवेज फायट टू प्रोटेक्ट द इंट्रस्ट ऑफ गोवा. आनी म्हाका दिसता तांणी जें कार्य केलें ताच्या जिवनांत तें म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकार याद धरतले. आनी म्हाका दिसता जे आज फादर बॉलमॅक्स आमच्या मदीं ना जालें तें म्हाका दिसता प्रत्येकाक आज दुख्ख जाल्लें आसा. आनी तेजें कार्य फुडें व्हरतना म्हाका दिसता तेजो जो मूळ उद्देश आसलो की गोंयचे निसर्ग सांबाळपाचो त्या खातीर तो वावर करतालो. आनी त्या खातीर हांव देवा कडेन मागता की ताच्या आत्म्याक शांती मेळची. आनी वी वील मिस हिम ऑलवेज. एवरी गोवन वील मिस हिम ऑलवेज. आनी मे